गोंयांत टायगर रिझर्व करपाक सेंट्रल एम्पावर्ड कमिटीन मान्यताय दिल्या। फुडल्या 3 म्हयन्यां भितर वाघ राखीव वाठाराचेर थाराव घेवचो म्हूण सीईसीन सुचोवणी दिल्या। सीईसीन टायगर रिझर्वेशनाक वट्ट 468 स्क्वेअर मीटर जागो राखीव करपाचो प्रस्ताव दिला। नेत्रावली वायल्ड लायफ सेंच्युरी विथ 50 हाऊसहोल्ड्स आणि खोतीगांव वायल्ड लायफ सेंच्युरी विथ 41 हाऊसहोल्ड्स वट्ट 297 स्क्वेअर मीटराचो जागो टायगर रिझर्वा खातीर राखीव दवरचो म्हूण सीईसीन प्रस्ताव मांडला। भगवान महावीर वायल्ड लायफ सेंच्युरी नॉर्थ विथ 9 हाऊसहोल्ड्स आणि भगवान महावीर नॅशनल पार्क साउथ विथ 2 हाऊसहोल्ड्स हांचे खातीर वट्ट 171 स्क्वेअर मीटराचो जागो टायगर रिझर्वा खातीर राखीव दवरचो म्हूण सीईसीन प्रस्ताव मांडला। अशे तरेन टायगर रिझर्वा खातीर वट्ट 4068 स्क्वेअर मीटराचो जागो राखीव दवरपाचो सीईसीचो प्रस्ताव। सीईसीन 2 फेजींनी टायगर रिझर्व करपाचो प्रस्ताव दिल्लो। पयले फेजीन खोतीगांव नेत्रावळी अभयारण्याक घातल्यात। नेत्रावळी सुमार 50 जाल्यार खोतीगांवांत सुमार 41 कुटुंबां आसात। तांकां रोखडेच स्थलांतरीत जावचें पडटलें। जाल्यार भगवान महावीर अभयारण्याच्या दक्षिण भागांत सुमार 560 कुटुंबां आसात आणि मादय अभयारण्यात सुमार 612 कुटुंबां आसात। ही कुटुंबां टायगर रिझर्वाचे पयले फेजीन इन्क्लूड करचे नात। तांकां विश्वासान घेवन फुडें वचपाचो सीईसीचो प्लान। बातमी पेपर म्हणून तुमी हे करूं नाका। आम्ही ते किती पयशे पळयले ते पळोवया, सगळो विशय अंडरस्टँड करून घेवया आणि मागीर फोन करया। कोर एरिया जाल जर जाय जाल्यार मागीर करूनय आमकां भितर उडोवनी। वी विल नॉट अलाव दॅट, वी विल नॉट अलाव एनीबडी टू शिफ्ट फ्रॉम दॅट विलेज। इट इज 800 years सेटलमेंट अँड वी हॅव नेवर सीन अ टायगर। आनी अशें जाता जर जाय जाल्यार आय विल बी विथ द पीपल, बट फॉर अनसीन टायगर वी विल नॉट शिफ्ट। आंदोलन करतलेच आमी केन्नाय वाघ हातून पळयलोच ना आणि त्या वाघा अनसीन वाघा खातीर ह्या सगळ्या लोकांक भायर वचचें ना। सीईसी पसून कोणी आयले जर जाय जाल्यार ते देव न्ही। प्रुडंटा खातीर महेश खाडे।